नमस्कार. हांव नंदिनी नायक. हांव आतां म्हाका एक प्राय दिले नंतर नाल्यार बैसून ते कांताणार बैसून सोय कांचेक आनी जायना कळ्यार हांव एक 80 रुपया दिवन अशी टेबलार जावन कांतो तसो हाडयलें. आतां त्या वेळी राबून कांतोचे कश्ट जाता जाल्ले निमित्त सोय आमकां आमची गेल्यांक प्रत्येकाका जेवका सोय घालना अशी तसं करूं जायना, जेवकाचीच जाता जाल्ले निमित्त आतां हांव कशी करची म्हळ्यार एक वडा 2-3 नाल्ल अशी कट करचे. ते व्हड अशें पळय ती नाल्ला वडे त्या मागीर फ्रिजराक दवरता हांव पळय ती एक 4 वड जाले न्हय हे काण फ्रिजराक दवरता फूल दीस. हेर दीस सकाळी हांव उठयले कुडले ते वड भायर काडटा आनी एक वडा उदकांत धुवन भायर दवरता. मागीर ಸ್ವಲ್ಪ वेळ नंतर हे म्हाका पेस्कातीन हें करूंक निकळचेक लायक जाता जाल्यार मागीर हांव कशें करता अशी पळय तुरी अशी पेस्कातीस पळय ती ताजेन हांव अशी करता ते वग्गी निकळटा. हें पुरो मागीर मिक्सी घालता आनी सोय करून एक एअरटायट कंडे घालून दवरता. हांव हें दोन करून घेवन तुमकां दाखयता मरे. पळय ती एक नाल्ल अशीची हातले कटकून दवरले आनी 2 वड तशी दवरली. हें फ्रिजराक दवरता मागीर फाल्यां जेवूं जाता. चिकी मोव जेवपा हें आतां बेतिलें मात्र. आतां हें पुरे काडून मिक्सींत घालता. एका वडा तुमी फोरसार करची न्ही सुरयेर एक कार दवरता मागीर ಸ್ವಲ್ಪ वेळ मागीर 2 न्हीद दवरचे गड भितर ल्हान सोय जाता. मागीर एक एअरटायट डबे काडून फ्रिजराक दवरचे. तुमकां जेवका जाल्यार जड फुडें सकाळीं उठयले कुडले भायर काडून दवरले एक अर्द घंटे भितर ती सोय मोव जाता. आतां हांव हें तुमी पळयलें न्हय गर्र करून हाडटा हांव मिक्सींत 1-2 आसना ताचे पयस फुडें 5 म्हूण आसतना त्या वतल्यार जाता. पळय ती ल्हान सोय जाली. आतां हांव एक एअरटायट काडटा आनी हांव घालून टायट करून ते धांदून फ्रिजराक दवरता. तुका एक वर दवरल्यार कांय वायट जायना. जेवका जाल्यार चावडी एक अर्द घंटे फुडें भायर काडत जालें तितलेची. पळय ती म्हाका इतली सोय मेळ्ळी. हें आतां एअरटायट सामाची धांकिता आनी फ्रिजराक दवरता. पळयलें न्हय हांव सोय करता कशी म्हणून सुलभ उपाय तुमकां सांगले अशें केलो पळय. हांव सांगता हें मातशें गोत्तशें पुरो जाल्यार हांव एक म्हाका गोत्त आशिल्लें विंगड कळना तेलेंके कळो म्हूण हांव सांगची तितलेचें म्हाका एक टायमपास अशी. आतां फोवा चटणी करया म्हणलें इडली पळय एक चटणी करता ताका सुलभ उपाय मुळगा पडी करची काल सांगला ना हांव तशीची. हें आतां आंबाट आनी फोवा चटणी कसं करची म्हण जाल्यार ही सोय म्हाका पावता. आतां हें 2 वड काडून आमचो दवरता. हय न्ही परा म्हाका फकांनी सोय जेवका जाल्यार आतां सांगिल्लें पळय तशी करून दवरचें तितल्याची. थँक्यू तुमी पळयल्लें हांव सांगिल्लें आयकल्लें थँक्यू. हाय.